फ्रेंड्स, हांव आयज आसलो ऑल्टो पर्वरीन स्पोर्ट्स आनी कल्चरल क्लबा कडेन. हांव आयज कित्याक रावलो हांगासर की एक व्हिडिओ काडटलो म्हणून. कित्याक हांव खूब दीस जाले पळयता एक झाडाचो खांदो आसलो तो सुकला. तो हांव तुमकां दाखयता तो खंयसर सुकला तो. आनी ह्यो खांदो कोणाचेरूय केन्नाय पडोंक शकता. हांव तेज्या खातीर मागता की कन्सर्न डिपार्टमेंट ह्यो बेगीनच्या बेगीन कट करचो. तर हांगासर कितल्योश्योच गाडयो येता वयता तेंचेर पडोंक शकता, कोणाकूय कितेंय इंजरी जावंक शकता. तेज्या खातीर हांव मागता कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडेन मागता की तेंच्यांनी ह्यो बेगीनच्या बेगीन कट करचो. कित्याक ह्या दिसांनी वारो खूब वाडलेलो आसा आनी ह्या वाऱ्यान ह्यो कोणाचेरूय पडोंक शकता आनी कितेंय इंजरी जावंक शकता. तेज्या खातीर मागता बेगीनच्या बेगीन ह्यो सुकलेलो खांदो आहा तो कट करचो.